Hallelujah. Hallelujah. Vortei संतोष ambas bogta. Sami Jesus Cristaचे नाव उंच वरचे. ताका महिमा दिवचे. To bless His holy name. Sami Jesus Cristaच्या नावान हांव तुमकां सर्वांकी आज वंदन करता. आमी आज सांगाता मेळून सोमेचें नाव आमच्या घरांनी, आमच्या मोगाच्या खाणग्योन, वय आमची लांब भुरगीं आसा तर तांकांय आमी खाणग्योन सांगाता मेळून जेजूचें नाव उंच व्हरचें, आमच्या सगळ्यांच्या बापाक अर्घा दिवचें, ताची वडवी खावची. वय सांगात आमी मेळ्ळ्या मोगाचें देवाचो मोग व्हडा रितीन तुमच्या वयर आसा. हें सत जावन आसा. दावीद सांगता कीर्तन 5:7 पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरा भितर सरतां. वय देवाचो तो मोग इज अनकंडिशनल लव, इज इटर्नल लव. तो बदनातलो मोग तुज्या वयर आसा. ह्या घडयेक तुज्या भोंवतणी तो आसा. ताजो मोग आसल्या वरवीं वय सर्ग आमकां उक्तें जाला. ताजे बॉक्सान आमकां लाभला. ताजे प्रोटेक्शन आमकां लाभला. ताजी कृपा आमकां आसा. बैले आमी परिस्थिती पळयत आसतना बियाचें वातावरण आसा, पूण धैर्य घे. देव तुमचो मोग करता आनी ताजें प्रोटेक्शन तुमकां दिवचें तो आशें. तुमकां सर्वांकी मोगाचें देवाचें विशेश एक प्रोटेक्शन आसा. देवान कुशी वेळेर तुमकां प्रोटेक्शन दिवचें. तर आमी कोणी म्हणी ह्या वेळार खंतीत आसा तर एखादें भे तुमचे थंय आसा जावं पुरो, मुखार कितें म्हणून तुमचे मतीन बगूंक आसून पुरो, तुमकां काम ना जावं पुरो. वय जेजू तुमकां वद आसून दिवचो तो जावन आसा. जी दिश्ट तुमची दिश्ट ह्या घडयेक जेजूचे तुमी लायात. Let us fix our eyes on Jesus and let us choose to bless His name. Let us tell Him that you are a good God. आमी सांगया सोम्या तूं बरो, म्हजो कितलो तूं मोग करताय, म्हाका तूं राखताय सोम्या. तुजो विश्वासी मोग केन्नाच तो बदलना. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. From everlasting to everlasting, you are faithful. तू म्हाका सांडिनाय सोम्या. You are there for me. म्हणजे सांगाता तू आसाय. म्हज्या कुटुंबांत तू आज राजवट काय सोडून आसा. म्हज्या जिवितांत तू राजवट काय सोडून आसा. And I will choose to worship you. I will choose to bless your name. Hallelujah. तर आमी खंयसर आसा थंयसर आमी उबे रावचे आमच्या मोगाच्या खाणयो. Let us bless His name. सोम्याक आमी सांगया केदो व्हरता तुजो मोग. सोमियाचो शाश्वत मोग तो गेलीच सरना. ताचे काकुळती केदीस अंतना. ती नवी हर सकाळी, नवी हर सकाळी केदे वरते ते म्हज्या सर्वेस्तो देवा. तुझे विश्वासी कोण मुझे कर. सोमियाचो शाश्वत मोग तो गेली सरना. ताचे काकुळती केदीस अंतना. ती नवी हर सकाळी, नवी हर सकाळी
सकाळी केले वाटे ते मोज्या सर्वेस देवा तुझे विश्वासी कोण मुझे The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They
Soumya. You are my Lord. Soumya tu mujhe sarvasva. Jesus tu mujhe sarvasva. आज मुझे विश्वास तुझे नावाचे. Jesus. Thank you for your grace so free. तुझं word मोग मुझे वेतो आसा. क्या करिए Jesus. Jesus, tu muzo El Shaddai. You are my El Shaddai. Hallelujah. You are almighty. You are almighty. So Devam Jesus. Hallelujah. El Shaddai. Muja sagata tu asa. Muja civitace tu scote. El Shaddai. Muja sagata tu asa. Muja civitace tu scote.
जीविताचे समाधान तू यहोवा शालोम तुका करता एल शडाय मुझ्या संगाता तू आसा मुझ्या जीविताचे तू सोटे El Shaddai मुझ्या संगाता तू आसा Thank you Lord मुझ्या जीविताचे तूच कोटे तूच कोटे मुझ्या जीविताचो आसरो तू जेसू मुझ्या जीविताचे समाधान तू हांव तुका पळयता सोन्या म्हाका वदक संदिवस दे तू एकलो तुझ्या गायांनी स्वस्थता लाभली म्हाका यहोवा राफा एल शेडाय तू सुम्या तुका जावं स्तुती महिमा Styk chwałą Tu jedno Tu Cię aradam karta Majmik mana Yogyeklo Tu Cię aradam karta Chwałą Tu jedno Tu Cię aradam karta Majmik mana Yogyeklo Tu Cię aradam karta सर्वेश्वर तुझे आराधना
Dari jiwa sama sonia, tujhe आराधना Gora gori tu, dino mate tu, tujhe आराधना करना service for tujhe आराधना करना Hallelujah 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 तुझे आराधना करना thank you Lord सर्गीच्या बारीने मांडलेली करना तुझे आराधना करना आपल्या दुनिया सर्वांचे बक्षीला तुझे आराधना करना सर्गीच्या बारीने मांडलेली करना तुझे आराधना करना सर्विस for तुझे आराधना करना Hallelujah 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 अपराध गुन्ह्या आमचे बक्षीला सगळीच्या महिमेत आमकां देव वांटी kiedy वरते सतें जावन सामोगाचें. What a great truth it is to know that our sins have been forgiven. Hallelujah. आणि मुखार गुन्ह्या खा म्हणलें फैसल आमकां. We have been liberated. We have been set free with the lamb that was slain. Thank you, Lamb of God. just to shed the yoke. Oh, get those
ससनाच्या ससनाक ती योग्य. The Lamb upon the throne. Just our defender. आमच्यापासून विनंती करीत असायचो. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. ससनाच्या ससना तू शेळीशियासना संतोषाचा पडता आणि आराधना करता. जीवन सौम्याची ती महिमा कोणाक सगळे सौम्याचे सोबाई सांगता. ससनाच्या ससना तू
माझा जेसू तुझं जलोखान गेल्यावर Thank you. Thank you. तुका सबार पुरताच मेळ्ळें Yes. आनी तातूंत हांव एकलो जावन आसा. Hallelujah. अदे दवरते देव एल शेडाय देवा तुज्या बाबा म्हणून म्हाका उलो मारी तुजी भेत तुवें काडला तुजी भिरांत तुवें काडला आनी उक्त्या तोंडान सुम्या हांव आसा तशें तुजे मोखार हांव आसा तुजे गोपांत हांव आसा तुजे हातांत आमी सुरक्षीत. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Więc je utar zaun sansu. Więc je utar in sat. तर आम्ही सर्वांनी तुझी भुरगीं तुझ्या पाकड्याच्या सवळेपणाक आमी आसा. आमी सुरक्षीत जेजू वर्ते मोल दिल्यावर जेजू तुवें वर्ते मोल दिल्यावर Thank you. ही सर्व आशिर्वादां म्हाका लाभल्या. Thank you. योग्य तू शेळी योग्यताशी म्हजो डिफेंड सदां तुजे पासून विनंती करीत आसता स्वामी तुका वर घालता कितलो आमचो मोग करता आमी चिंत कमी सकना तुजो मोग तो विशेष. आज यार बघितलं जाल्यार सर्वांक स्वामी तांचे लागीं तूं उलय तांचो तूं कितलो मोग करता तांचे लागीं तूं उलय. कशें तुवें जेजू तांकां ओपण दिवन कशें जेजू ताची फातकां बोगसून तांकां सुटका दिली हें उतर हर ताच्या काळजांत सोडलें तें दृढ जावन You are a God who is for us and not against us. खंयचीच आयुधां no weapon formed against shall stand because you are a God, our defender, our shield. We आमचे डाल तूं सुद्या हरब्याच्या घराण्यांत जे समाधान वळोवन दिसूं थंय संतोष आसूं पळय संतोष समाधान थंयसर वळोवन तुका जावन स कळ तुका जावन स मन स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. When I thought I lost me, you knew where you reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. When I thought I lost me, you knew where I left. You reintroduced me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. Hallelujah. So much better your way. Hallelujah, great defender. So much better your way. So much better your way. Thank you, Lord.
मग सोम्याच्या जेवणांत आम्ही म्हणटली जावंक ह्या वेळार आशेत असतना म्हज्या काळजांत हे करतारे परतून परतून येऊंक लागले. आम्ही आराधन करत असताना एल शदाय म्हणून आम्ही गायले. म्हज्या जिविताचेर तूं खोट हे आमी म्हणले. सबार पोतू सोम्याक मेळचे खातीर सर्गेचो डार्लिंग ऑफ हेवन म्हणटा आमी त्या कंथरांत. ही वॉज क्रुसिफाईड. सर्गेचो काळजो गोंडो तो कुर्सार तो बली जालो. बली जावन आपणाक समर्पण दिल्लो. तुका आनी म्हाका पूत आनी दुवो करच्या. आज त्याच्या महिमेत वाटली आम्ही जावच्या खातीर. आमची पातकां ती पुसून काड. ताचे मुखार आमी उबे रावंक आमकां ताणें योग्य केलें. योग्य ती शिडी. वर्दी इज द लॅम्ब. आमी चुकोन गेल्ले हांव बरी एकलो म्हणटा देवाचें उतार. इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 53 53व्या अध्यायात आम्ही हर एकलो आमच्या वाटेने गेल्ले. ते बोकड्या मरी आम्ही शिंपडोन पडून गेले. आमकां कळीत नातलें आमी खंयसर आसा कितें आमी करते आसा म्हणून चडून गेल्ले आमी. आमकां ताणें सांगत हाडलें. सबारांची आमची जिवितांतली बेसां जावन गेल्ली. थंयसर होप नातलो. आमची स्वप्न बेसां जाल्ली. आमची काळजां बेसां जाल्ली. पूण ताणें ती घडसली ताच्या मोगान. ताणें गूण केले आमकां. ताणें आमकां ताची भुरगीं केली. ताच्या काळजांत आमकां ताणें स्थान दिलें. आमकां वेंगून दिलें ताच्या त्या विसरलेल्या हातांमध्ये. आज त्या मेजांत आमी वांटेली घेत आसतना वांटेली जाता आसतना मोगाच्या ताणें आमचे खातीर सोंसले कश्ट आमी उडासा काडया. आमकां गूण करचे खातीर आमचे अपराध भोगसोवचे खातीर खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले म्हणटा देवाचें उतार. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून नासलेलो देवान मान दिवन सतायलेलो म्हणून आमी ताचे विशयान चिंतताले. एका लेखान वय मोगाचें बापानच हे सर ताका जावच्याक सोडलें आनी ताणेंच आपणाकच ताणें वपसून दिलें. हे सर ताका जावचे खातीर कित्याक दुसरी वाट नातली तुका आनी म्हाका ताच्या वेंगेंत हाडचे खातीर आमकां ताची भुरगीं जावचे खातीर. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेले केस्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेणया भाशेन शिंपडून गेल्ल्या. एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आम्हा सोमेस्तांच्या अपराधाचो भार सरस्परान ताचेर घालो. ताका निष्ठुरान चलयलो. तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. आज तर आमी उडासा काडटा आसतना जेजून त्या परदीन जावच्या आदल्या दिसा रातीक तो उंडो ताच्या हातांनी घेतलो. अर्गां दिवन ताणें तो मोडलो आनी ताणें म्हळें तुमचे पासून समर्पण दिवची ही म्हजी कूड. बेसान जावची म्हजी कूड. कितें सर ताका भोगूंक आसा तें ताणें पळयली. तुजे आनी म्हजे पासून म्हजी आनी तुजी पातकां ताणें पळयली. उपरांत काल्स ताच्या हातांत घेवन ताणें म्हळें
तुमचे पासून समर्पण दिवच्या रक्ताची नव्या सोल्ल्याची कालच ही जाऊन समजू करा माझ्या उडासाक म्हणलो तो आज त्याच्या उडासाक आम्ही हे करत असताना आमच्या मध्ये गात रायाचो राय सोम्याचो सोम तो जाऊन त्याच्या आत्म्यामुखांतर पवित्र मुखांतर आमच्या मध्ये गात आमच्या आराधनात स्तुत्यात तो ते बसका घेऊन शियासनाचेर असती ती शेळी ससल्याच्या ससनाक आमच्या मध्ये गात तो असा आमच्या काळजात एकच उतार येऊन मगाच्या थँक्यू लॉर्ड थँक्यू तुझ्या एवढा सांग आम्ही हे करता आम्ही आता वाटलेली जाता आणि आमची जिणी आणि आमचे जीवित आमचे काळीज आमचो मोग आमचे हर एक तुका समर्पण दिता तुझ्या महिमे खातीर हे दीस आखेर जावन येत आसतना आमचे खातीर परत तू येवचो दीस तो लागीं येत आसतना सोम्या तुवें सांगले परत तुमच्या संगता या दाखलांचो रोस हांव सेवसना म्हज्या महिमेंत हांव येता पर्यंत तुमच्या संगता परत्यान सेवता पर्यंत सोम्या त्या दिसाक आमी राखून रावचे जावन आसा तुझ्या संगता परतून त्या मेजांत वांटेली जावन पूण आज तुझ्या आत्म्या मुखांत हांगासर तूं आसतना आमी तुका अर्घ दिता हे बाग आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आमची पत्कन तुवें धुल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुझ्या घायावर आमकां गुण जाल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आज आमची नांवां त्या जिविताच्या पट्टेंत सरकार त्या शेळयेच्या पुस्तकांत ती बरोवन आसा त्या खातीर तुवें बरयली देखून त्या तुका आमी अर्घ दिता बाबा सोम्या तुका अर्घ दिता तुजो उडास त्या तुज्या उडासाक आमी ह्या मेजांत सेवता आणि हे सेवता आसतना आमी एकामेकाक वाडटा आसतना सोम्या हर एका घराण्यांत हर एका काळजाक हर एका जिविताच्या वय तुजी कृपा तूं देवय तुजी वेळ तूं दी तुजे बोल तूं दी तुझे तू तांचे संगत आसाय म्हणून कोण त्या एका स्थितीत आसात कोणूच आमचे संगत नात म्हणून तांकां भोगता जगात त्या वेळाचेर तू आसाय म्हणलें तांकां ते कळचे परी सोम्या तुजो मोग तांच्या काळजांत तूं वळा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी स्तुती भेटयता जेजूच्या पवित्र नांवांत आमेन
देवाचे वरते प्रेझेन्स आम्ही हांगासर भोगले बरेच खरी एकले तुम्ही तुमच्या घरांत भोगले म्हणून पातयेत थंयसर एक काळीज देवाक आशेताली तसो मोग आणि ताचे ते आशीर्वाद आमच्या जिविताचेर कितले वर्ते म्हणले उडासाक हाडटाली थंयसर आराधन सुलाभ जाता एक आराधनाचे काळीज जावन आसा उपकार भावचे काळीज देवान आमकां इतले चड आशीर्वाद घालून आमकां तृप्ती केल्या दादोसकाय दिल्या आमचे सांगता तो आसा एल शेडाय कितलो वर्तो मोग तसो विश्वासी कोण आमचे थंय हेसर नियान ही जी काणीक आमी ताचे मुखार हाडण्यात आवली ती सोम्याक हांव समर्पण दिता आसतना तुमच्या घराण्यांत तुम्ही विंगड करून दवरले जाल्यार ती सोम्या मुखार आमी हाडया ह्या वेळाचेर ताका आमी समर्पण दिया सरस्पुरा आमच्या बापा वर्ते तुझे विश्वासी कोण आमचे ते वर्ती तुझी दया आणि मोग आमचे ते वर्त्या रीतीने तुवें आमच्या हाताच्या त्या वावराचेर आशीर्वाद घालाय आमच्या कामाचेर तुवें आशीर्वाद घालाय सोम्या आमच्या बिझनेसाचेर तुझे आशीर्वाद घालाय आमच्या हर एका त्या उत्पत्तीचेर तुवें आशीर्वाद घालून ते समृद्धी आमकां तूं दिल्याय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आणि तुजो आमी मोग करता सोम्या हर एकांत आणि ती काणीक तुका आमी समर्पण दिता आसतना तुका ती मेसवल्ली जावन आबेलाची काणीक कशी तुका मेसवली गी तशें आमी तुका संतोषभरीत काळसान उपकारी मोनान आमी तुका हाडून दिता आसतना तें तुका मेसवली बापा आणि तुझे आशीर्वाद तुझ्या लोकांचेर ते देवन दी हर एका घराण्यांत हर एक कडेन कितेंच उणें कोण थंयसर आसना शेक बापा तूं आशीर्वाद out of the riches in glory in Christ Jesus. Let every need be met. कोणाकच कितेंच उणेंपण आसना शेक बापा तुजो हात विस्ताराय आणि आशीर्वाद थंयसर पडोनी हर एकाच्या वयर हर एकल्याच्या जिवितांत बापा तुका आमी अर्घ दिता तशें तूं करताय सर शिराप आज या घडये जेजूच्या नावान तो मोडून सोदी आणि कितेंच दुस्मान तुझ्या लोकांक हांव सोडून सकनाशें थंयसर तुझ्या आशीर्वादानुसार तुझ्या नावात तुका जावं महिमा जेजूच्या पोटांत आमेन त्या वेळाचेर आमच्या कुटुंबांनी बर्थडे कोणी सेलिब्रेट केल्लो आसा जाल्यार म्हाका गोत आसा आसली ऑलरेडी ग्रुपांत विश केला पूण आयचे दिसा प्रत्येक आमी सांगता मेळून आराधसूच्या ह्या वेळाचेर सर्वांक आमी उडासा करता तुमच्या कुटुंबांत कोण ती आसात तांचेर तुमचे हात तुमी दवरया तांकां आमी आशीर्वाद उसारया ह्या वेळाचेर देवाचो हात तांचेर विशेष रितीन येवन दी मोगाच्या एक नवेपण नवी कृपा तांचे वयर देव ती देवून आज आमी आराधन करच्या वेळाचेर सांगिल्ले प्रमाणे ते सच जावन आसा ती नवी खरी एका सखान शाश्वत असो मोग आणि ताची ती दया ताची ती काकूळ ताची ती कृपा असो तो मोग नव्याच रितीन हर एकाच्या वयर येवचे खातीर आमी ह्या वेळाचेर मागया मोगळा बापा तुझे उतार सांगता fearfully and wonderfully I have been made. कोणत्या रीतीन तुझ्या त्या तुझी ती कला तुझी ती जाणवाय तुझी ती निर्माण करची ती निपुणता सोम्या त्या मरिफात तुवें भोव सुंदर बरें म्हूण सांगून तुवें खरी एकल्या त्या तुझ्या भुरग्यांक बर्थडे आचरसिल्ल्या आणि आचरसून आसच्या हर एकल्याचेर बापा हे उतार हांव म्हणटा सोबीत आनी सुंदर देवान तुका केला
आणि ताची ती चिंता तुझ्या विषयात ती वरती जावन आसा तुका आशीर्वादाची. सोम्या हे हांव सांगता आसतना तरी तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे आशीर्वाद देंवन येवच्याक, तुझे कृपा तांचेर देंवन येवच्याक, तुझे बळ तांचेर देंवन येवच्याक, जैता तांची नाकां मुखार मुखार वेच्या खातीर महिमेंत तांणी चड आनी चड वांटेली जावचे खातीर बापा. आनी तुजो लक्ष नव्हतो सांगत ह्या वेळाचेर हांव मागता आसतना तांकां भोगच्या खातीर तुझे आशीर्वाद तांचेर मागता. Let your presence descend upon them, Lord, in a new way now, right now. तांचे कितें दुखां असल्यार ती पुसून काड ह्या वेळाचेर. बाप तूं, मोगाचो बाप तूं, ती वेळ तांकां ह्या वेळाचेर कळून दी. The Father who sings over your children, let that song be heard in their hearts. As you say, you are my beloved. I bought you with my son's blood. म्हणून सांगून ते उतार तांच्या काळजांत तांकां आयकूंक मेळून दी. तांकां तूं गूण कर, बळ दी, जाणवाय दी, आशीर्वाद तूं दी. सैतानाची सगळी योजना तांच्या जिवितांत हांव ती सोलून सोदीत आनी तुजें तें योजन तांच्या जिवितांत तें येवन दिसून तुका जावं महिमा तांच्या जिवितांत. ह्या मुखल्या वर्सांत विशेष रितीन तांकां तुज्या महिमे खातीर तूं उपाय करचे पळोवंक आमकां भाग दिसून तुका जावं महिमा जेजूच्या नांवान आमी मागता. आमेन. देवाचे उतार आयकूंक हो वेळ जावन आसा मोगाच्यान. आमची काळजां तयार करया आनी सोम्या कडेन सांगया, सोम्या आयकूंक तयार आसा तुजो साकूर म्हजे लागीं उलय म्हणून. ह्या वेळाचेर आमचो पास्टर डोनाल्ड मिनेजीस आमच्या संगत देवाचे उतार हाडले येतलो ते आमी आयकुया. आमकां सगळ्यांचे वयर आशिर्वाद ते जातले. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां वंदन पाठयता. आयच्या दिसा देवान ताच्या आराधना संबंधी आमकां हो केल्ल्या ह्या अवकाशा खातीर ताचे उतार ध्यान करूंक वेळ आमकां हो केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता आनी आमची काळजां आमी ताच्या उतराक आयकुच्याक त्या उतरा प्रमाणे चलोवंक ताची सहाय मागच्या खातीर आमी मागणें करया. सगळींचे बापा, तुवें आमकां उतार हो केले, जीव दिवचे उतार. हे उतरा मार्फत आमकां जीव लाभला मात न्हय, आमी उतरा मार्फतच ह्या उतरांतूच आमी जियेता. हें तुवें आमकां मांडून हाडिल्ली तुजी एक दैवीक ठरावणी आनी त्या प्रमाणे आमकां चलोवंक आमकां कुमक जावचे खातीर तुज्या उतराचें ध्यान आमकां तुवें फावो केलां. पवित्र आत्मो आमकां चलयता देखून आमी तुका अर्गां दिता आनी तुजे तावन येवचें हें उतार आमच्या काळजांत रोंबून आसूं दी म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. हांगा आशिल्ल्या सर्वांक हें उतार आयकतल्याक तुज्या हातांत आमी ओपून दिता आनी म्हाका सुमया तूं तुज्या मागण्या मुखांतर पवित्र आत्म्यान भरून म्हाका चलय म्हणून मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमी आशिल्ल्या ह्या संवसारांत सत तिरस्कार केल्ल्या सो एक जोमो वेगळोच आसा. सत मान दिल्ले आनी सत इन्कार केले. ह्या दोन वर्गांशांत देवाच्या उतरांत सांदुवांच्या वांजेलांत तिसऱ्या वासुरांत 18व्या वळींत आमी वाचता की ह्या संवसाराची नीत जावन गेल्या आनी कोण पुताक पातयेला ताची नीत जायना, पूण कोण पुताक सत मान दिनात तांची नीत जावन गेल्या. हें कशें म्हणून आमी पळोवचें जाल्यार जेजू कुसारता देवाच्या उतरांत आमी पळयता
ताच्या त्या बलिदान भेटोवच्या त्या वेळार तो कुर्सार तावन बॉब मार्न म्हणालो संपदलें. आणि जे ताणें संपदलें म्हणून बॉब मार्न म्हणलें तें अतीक एक रितीन आमकां चड एक अर्थाभरीत जावन आसा. कितें संपदलें? ताचें तें सोडवणेचें काम ताणें सोंपयलें. ताणें बापाक विधेय जावन ह्या संवसारांत येवन ताणें हाती घेतिल्लें काम सोडवणेचें ताणें संपयलें. आनी तशें जाल्ल्यान पुताक पातयेक म्हणजे आमकां आमची नीत जायना म्हणलें आमी समजता. आनी त्याच वेळार ताणें संपयल्ल्या त्या कामाक त्याने केल्ल्या त्या सोडवणेक म्हणजे पुताक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक कोण पातयेना ह्या सत मानिना तांची नीत जावन गेल्या म्हणून उतार म्हणटा. आनी हो जेजू मरण जावन ताचें मरणाचा तावन उठून जिवंत जावन बापा लागीं तो गेल्या नंतर थंयसर तावन पवित्र आत्म्याक पाठयता. आनी पवित्र आत्मो हांगासर येवन कितें करना आसा म्हणून आमी पळया. पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दिता, आमकां ताची मागणी ताणें दिल्या. पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत वस्ती करना आसा आनी पवित्र आत्मो आमकां सभेक चलयता. हें सर्व पवित्र आत्म्याची सेवा सोडून आसा. पूण सांगत आसा हो पवित्र आत्मो आमी कितें करता म्हणलें जाणा जाल्यार देवान आमच्या थंय केल्ली काकूळ तूं ताची ती दया कितली म्हणून आनी की समजून देवाच्या पांयां तळा आमकां केदाळय सदांय वचून रावया म्हणल्या बरी आमकां भोगता. जोआमच्या वांजेलांत 16 अवस्वर जॉन 16 and verse 8 8वी वळू जेजू म्हणालो मजतदार येतच तो पातका विशांत नीती विशांत आनी नीतीला फैसला विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. आमी खंय आसल्यो? आमी संवसारांत आसल्यो. आमी कोण जावन आसल्यो? आमी संवसाराचे आसल्यो. पूण जेन्ना जेजूच्या त्या सोडवणेच्या कामांत म्हणजे पुता थंय आमी पातयेल्या पुताक आमी सत मानल्या म्हणजे तो सोडवणदार म्हणून आनी तो सत मानलेल्या वेळार कितें जालें आमची नीत जायना म्हणलें ठराव जालो. आनी आतां नीत जायनातल्यांची आनी एक वर्ग आसा आनी त्या वर्गाक पवित्र आत्मो कितें करता आनी ह्या वर्गाक म्हणजे आमकां भावर्थ्यांक पवित्र आत्मो कशी चलयता म्हणल्यार आमी पळयत आसतना आमकां एक विशेष तरान देवाची ती एक मांडावळ देवाची ती ताणें केलें तें योजन कितल्या एक अद्भुत म्हणलें आमकां पळोवन येता. आनी अशें आसतना संवसारांत आसल्या विशांत पवित्र आत्मो कितें करता मजतदार येतच तो पातका विशांत नीती विशांत आनी नीती फैसला विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. कोण सुमे जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार सोबी म्हणून पातयेनात सतमान दिनात ते संवसाराचे. देखून संवसाराक तो गुन्यांवकार करतलो म्हणटा आसतना जेजू भायर आसल्यांक तो गुन्यांवकार करतलो. म्हणजे तुम्ही गुन्यांव केल्ले म्हणून तांकां तो केणता म्हणल्या अर्थार न्हय. ते दोन वर्गांत एक गुन्यांव बगसाल्लो वर्ग आनी एक गुन्यांवांत आसलो वर्ग. तशें जाल्ल्यान देवाच्या त्या खंयच्याय एका कामात ताणें ताच्या लोकांक ताचे थंय वचच्याक आनी ताचे थंय न्हय आसल्यांक ताणें भायर दवरच्याक देवाची नीत म्हणली कळोवच्या खातीर पवित्र आत्मो हें ताची सेवा सोडून आसा. अशें संवसारान इन्कार केल्ल्या रायाक आनी वेगीन शेवच्या रायाक आमी विश्वासी राखून आसा. आनी ह्या रायाक संवसारान इन्कार केला जाल्यार ह्या दिसांनी घडच्यो त्यो संगती अंत्य वेळाची पुन्हा म्हणल्या बरी सबार जण उलोवन आसात. चर्चास्पद जावन गेला. सबार फावटी आमी आयकतात हो काळ खंडीत आखरेचो काळो कित्या कडेन हें सर्व घडटा तें वैवा न्हय म्हणले इत्यार्थ करचो म्हजो हांगासर उद्देश न्हय. पूण इतलें हांव सांगूंक अशें की देवान हें सर्व ठरयलां आसता. कितें ताणें ठरयलां तें घडोवन आसा. ताणें ठरयलां आसता देवाक हांव जीव घेनासता. सारकें आयकया देवाक हांव जीव घेनासता. देवाचो जीव नव्यान जल्म नासता. देवाचो जीव घेनासता बायल्या देखी बरी आमी देवाचो लोक म्हणून देवाच्या लोकां सांगता बसून आसचो लोक आसा. आनी हांगासरी एक दोन वर्ग मी पळयता. एक देवाचो लोक म्हणून ठरावन देवान दवरलो बावडती आनी आमी क्रिस्तांव म्हणून सांगून त्या रितीन बावडत्या मदेंच बावडत्या सांगताच जावं मागण्यांत जावं आराधनांत जावं खंयच्याय संगतीन बावडत्या सांगतच आसून बसून आसून
रीती दर्शवलो की असा देखून तितुसाच्या ग्रंथात टायटस चॅप्टर 1 and verse 16 आम्ही वाचता येतात आपण देवाक वळखता म्हणून ते म्हणतात पण आपल्या करण्याने ते ताका नेगार करतात. जो कोण असा आणि देवाक तो वळखता म्हणतात आणि देवान सांगितले ताचे ते खंयचेच दिसून येना. देवान सांगितले ते खंयचे दिसून येना. हांगासर थंयसर तो असा जावं पुरो बावरत्या सांगता असा जावं पुरो पूण ताचे थंय ताच्या जिवितांत ताच्या साक्षींत हे दिसून येना तर जाल्यार देवाच्या उतरांत सांगितल्या प्रमाणे हे दोन वर्ग एक देवाक वळखोसो लोक आणि एक देवाक वळखता म्हणून देवान सांगिल्लें करनासतना रावसो लोक. ह्या विशयान आमी जागृत करीत जाय अशें देवाक नीज वळखोवचें आणि देवाक वळखता म्हणजे एक दोन वर्ग आमी पळयता. आणि ह्या विशीं आमकां मुखार वचच्या खातीर थंयसर माथेवाच्या सुवार्थेंत 25व्या अवस्वरांत आमी ओपार पळयता. ती ओपार कसली दाजना अंकवारीची ओपार. अशें हांगासर एक दोन ओपारी आमी आज ध्यान करता आसतना त्या ओपारींत आमी अर्थ समजूंक वता आसतना आमी त्यो ओपारी वाचून वचाशें ना कित्याक आमकां त्यो ओपारी वचून आमी वाचिल्ल्यो सबार फावटी त्या ओपारी आमी वाचल्यात. पूण आज त्या ओपारींत थोडी संगती मात्र आमी घेवन आमच्या आमच्या आत्मीक वाडावळी खातीर मात्र न्ही आमी सोमी येवंसो जालो वेळ म्हणून आमी समजत आसतना त्या वेळार आमी खंयच्या रितीन आसा जंय आणि देव आमकां खंयच्या रितीन चलयता म्हणल्यार त्या एका उद्देशान आमी ह्या ओपारींक आमी आज वेता आसतना देव सत्म आमकां कुमो करीन दी म्हणून आमचे सगळ्यांचे मागणें जावं दी. देखून माथेवाच्या 25व्या अवस्वरांत 10 जाणां अंकवारीची ओपार आमी वाचता. ह्या ओपार विशयांत समजूंक सबार जाणांक आसक्ती आसा आनी सबार जाणांनी एकामेका आमी तर्क केल्ले आसात आनी चर्चे केल्ले आसात. ह्या 10 अंकवारींत 10 वर्जिन्स तातूंत 5 त्यो अंकवारी जांचे कडेन तेल नासले. 5 जाणां कडेन दिवे 10 जाणां कडेन दिवे आनी 5 जाणां कडेन दिवे आनी तेल आनी उरले 5 जाणां कडेन दिवे मात्र तेल नासले. हे तेल नासल्ल्यो ह्यो अंकवारी कोण जातीत कोणा विशयां थंयसर ती ओपार लागू करता म्हणून आमच्या थंय सबार चर्चे जावचे आसात. पूण आमकां एक नक्की जाप मेळ्ळी की मेळून मेळ्ळें आमी चिंतूंक वचना. आनी तशें जाल्ल्यान असली एक आसा आनी त्या 5 तेलनांतल्या अंकवारीक हांव नाने म्हणल्यार एका दैरान आमी मुखार येता आनी त्या अंकवारींच्या त्या 5 तेलनांतल्या अंकवारीक आमकां समज जायना म्हणलें नक्की कित्याक जो कोण देवातावन जल्माला ताचे थंय तेल आसा ताचे थंय पवित्रत्व आसा. पूण हांगासर ह्यो 10 अंकवारी म्हणून आमी पळयत आसतना ह्यो 10 अंकवारी जेजूच्या त्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणे मेळूंक आशिल्ल्यो त्यो आनी ह्यो अंकवारी तो वरेत येता आसतना त्या वरेताक राखून रावल्यो. तशें जाल्ल्यान जेजूची ती व्हंकल ती वरेताक राखून रावली न्हय. जेजूची व्हंकल जेजूनूच तो येवच्या त्या वेळार थंय तावन संवसारांत तावन खंय ती आसा ताची सभा तो वयर उखलून व्हरतलो आनी ती ताची व्हंकल सभा आनी सभा व्हंकल आशिल्ल्यान तो होरेत आनी होरेत आशिल्ल्यान सभा व्हंकल. आनी अशें आसता आसतना आमी समजूंक जाता की तर ह्यो 10 अंकवारी सभा न्हय म्हणून आमकां रितीन कळून येता आसतना तर ह्यो अंकवारी कोण म्हणलें देखून ते कोण म्हणून आमी पळोवचें जाल्यार जेजू आपल्या लोकांक बरोवंक म्हूण येता आसतना तो पयले फावटी येता आसतना सभा वयर वता. तेसलोनिच्या बुकांत आमी पळयता 4थ्या अवस्वरांत आमी पळयता सबार फावटी तें आमी वाचलां. क्रिस्तांत आमी पावले पयले नंतर आमी वेतेले. तशें जाल्ल्यान आमी सुम्या सांगता थंय आसता आसतना सुमी परतून एक फावटी थंय थावन येता 7 वर्सां उपरांत आनी तो येता आसतना म्हाका आमी केल्ल्या अध्ययना प्रमाणे म्हाका दिसता त्या ट्रिब्युलेशनांत संकश्टाच्या काळात संकश्टाचे काळ येते त्या संकश्टाच्या काळांत कोण सोम्या जेजू क्रिस्ताचे शिष्य जातात तांची ही एक संगत हांगासर पिंत्रायल्या आनी कोण सोम्याचे शिष्य जातात तांचे कडेन ते दिवे
तातूंत 10 जाणां अंपारी म्हणटा आसतना तातूंत 2 वर्ग आसात. त्या 5 अंपारींत तेल आसलें आनी उरल्या 5 अंपारींत तेल नासलें. तशें हे वर्ग हांगासरूय आसात. कशे आसात, 5 अंपारी त्यो तांच्या दिव्यांत तेल घेवन त्यो आयिल्ल्यो आनी उरल्यो त्यो तेल नासतना आसल्यो. तशें थंयसरूय जातलें कितें, जेजू परत्यान आयिल्ल्या वेळार त्या संकश्टाचे काळ जाता आसतना थंयसर जेजू पात येवन जेजू थंय परताल्ले, सुम्या थंय परताल्लो लोक आनी सुम्याची उतरां आयकून सुम्या थंय परतना तो लोक थंयसर आसा जाल्ल्यान ह्यो 10 अंपारी त्या लोकांक थंयसर दाखोवन दिवचे आमी पळयता. अशें जाल्ल्यान तो लोक आमी न्हय म्हणून आमी चिंतचें जाल्यार सभा न्हय, सभा वेगळी आसा. तर जर तर त्या अंपारीक थंयसर आसल्यांक त्या गरज पडलें तर जेजूची वगल जाल्ल्या भावार्थ्यांक, जेजूच्या लोकांक, देवाच्या लोकांक तेल नाका गे, ताचे थंय तेल नासतना तांणी जेजू सरशीन वचोंक जाता गे. तेल म्हणजे पवित्र आत्मा आमी जाणा. पूण कशें थंयसरी आतां भावार्थ्या मदें बसून आसा लोक, तांचे थंय तेल ना पूण भावार्थ्या बसून आसा. ते वयल्या पार पळयता आसतना भावार्थी कोण न्हय म्हणलें आमकां कळना जावयेत. पूण भावार्थी आसल्याक आपूण भावार्थी म्हणून गोश्ट आसा. पूण भावार्थी न्हय आसल्याक आपुणूय रितींत आसून एका रितीन तो भावार्थ्या आसून ताकाच पळयता जावयेत. पूण हर तितलोच हे 2 वर्ग आसात, संवसाराचे आनी संवसाराचे न्हय आसले. मागीर भावार्थ्या मदें आसले आनी भावार्थी न्हय आसले. आनी हांगासर आमी पळयता अंपारी मदें, ह्या अंपारी मदें 10 अंपारी एकाच तराचे दिसताले. कोणूय तांचो व्यत्यास करूंक जायना. सगळे भावार्थ्या रितीनच म्हणल्या बरी 10 अंपारी आसात. आनी कित्याक सगळ्यां कडेन दिवो आसलो आनी त्या दिव्यांत तेल नासलें तें कोणाक दिसना. तशें जाल्ल्यान दिवो म्हणून एकलो आपूण क्रिस्तांव म्हणत, पूण त्या क्रिस्तांवांतय तेल आसा की ना म्हणलें त्या बायल्यान दिसना. अशें आसता आसतना नीज त्यो 5 अंपारी थंयसर आसल्यो, तांकां देडयो म्हणून म्हणलें आमी पळयता. त्यो देडयो जावन दित ह्या अंपारी त्यो जेजूच्या येण्याक राखून आसल्यो. आनी त्या जेजूच्या येण्याक राखून आसल्या प्रमाणे आमी आतां सबाय जेजूच्या येण्याक राखून आसा, जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक राखून आसा. सभा उखल व्हरतले म्हणून आमी पळयता. त्या दाळा जर तर म्हजे थंय तुजे थंय तेल ना म्हणलें आसलें जाल्यार आनी आमची नीत जावन गेली, नीत जायना म्हणलें एक आमकां तें उतार बसवणें नातलें जाल्यार आमची स्थिती आज हांगासर उतार आयकूंक आमी मेळटले ना, पावते ना. पूण देवाकार गांधीया आमचे कडेन दिवो मात्र न्हय, बगर तेलय आसा. आनी दिवो आनी तेल आसल्यान आज आमी जेजूच्या येण्याक राखून रावल्यात. पूण कोण हातूंत आनी एक वर्ग जर तर आसून आपणा थंय तेल नासतना हांव दिवो काणी घेवन त्या 10 जाणां बरी जर तर सभेंत तर जर 45 सभेंत आसात जाल्यार 6 जण आसात. अशें तशें म्हणटा आसतना सभा आसात. मेगा चर्चेस आसात. मेगा चर्चेसांनी 5,000, 10,000, 15,000 लोक चर्चेसांनी आसात. तशें म्हणटा आसतना कोणा थंय तेल आसा कोणा थंय तेल ना म्हणलें आमकां कळीत ना. आनी आमकां ताची कांय लॅक दिवंक ना या आमी तणकी करूंक ना या ताचें वचोंक ना. पूण सांगचें कितें आमच्याच बऱ्याक आनी देवाक महिमा दिवच्या खातीर आमी सांगचें हें सत देवान आमकां कळयलां जाल्ल्यान देवाक महिमा जावन दिता म्हणून. आनी आतां आमी पळयत आसतना ह्या अंपारीचे ओपारीक फाटी येता आसतना आमी कितें म्हणून पळयता म्हळ्यार वरताचे येण्याक राखून रावल्ल्या त्या बुद्धवंत 5 अंपारी म्हणून तांकां बरयलें. त्यो बुद्धवंत अंपारीक भितर आशिल्ल्या आनंदाच्या तेलाची आनी पवित्र आत्म्याच्या माखणेची जितें तो अनुभव आसलो की त्या उरल्या 5 अंपारीक नातलो. जो अनुभव त्या 5 बुद्धवंत अंपारीक आसलो कितें, दिवो आसा पूण तेलय आसा. ते तेल दिसना तरी तेल आसा. पूण उरल्या 5 अंपारी कडेन दिवो आसा पूण तेल ना. पूण तांचे कडेन तेल ना म्हणून कोणाकच पळयतले कळना. 10 अंपारी राखून रावल्यात वरताच्या येण्याक. आनी ती राखून रावल्ल्या कडेन आमी अशें पळयता की एकाच तरान दिसताली म्हळ्यार कसो तसो करी आमी इस्कालाच्या भुरग्यांक पळयता युनिफॉर्म. त्या युनिफॉर्मार ते आसतात. थोडे कडेन दोनच युनिफॉर्म आसतात, थोडे कडेन नीटशे आनी 2 आसतात. पूण कसलेय युनिफॉर्म आसून ती पळयतना सगळीं एकाच तराची दिसतात. पूण ती एकाच तरान नात. तांचे ती व्यत्यास आसा. पूण तो व्यत्यास भायल्यान दिसना जाल्ल्यान हांगासर तेल ना तेल आसा म्हणल्यार व्यत्यास आमकां कळना जावयेत. पूण जेजू येवच्या वेळार कळटा. तो जेजू येवच्या वेळार त्या उक्त्यान कळटा म्हणल्यार आमी पळयता. देखून ह्यो अंकवारी जेजूच्या थंयसर येण्याक म्हणजे वरताच्या येण्याक राखून आसता आसतना हो व्यत्यास आमी मतीन दवरया. कित्याक विश्वासी आनी संवसाराचे
विश्वासी म्हणतेले आणि विश्वासी नाही आसले. देवाची वळख आसा म्हणतेले पूण देवाची वळख आसा म्हणतेले पूण देवान कितें सांगलां तें करनातले. अशें पुरा ह्या दोन वर्गां खातीर देवान आमकां ह्यो ओपारी दिल्यात. देखून वरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान थंयसर आमी वागता त्या ओपारीक वरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली. ह्या 10 ओंपारी जेम आयली आनी शेकी तांकां न्हीद पडली. पूण मध्यान राती एक बोब जाली. verse 25, chapter 25 and verse 6, book of Matthew. आणि एक बोब जाली. कितें म्हणून अळे परत आयलो. सर्व ओंपारी उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. बुद नातिल्ल्या ओंपारींचे दिवे पेटाना जाले. दिवो आसलो तांचे कडेन, पेटाना जालो. आनी पेटाना जाल्ल्यावर थंयसर कसलोय उपाय तांकां ना जावं. क्रिस्तांव म्हूण नांव आशिल्ल्या हर एकल्या मनशांनी हें चिंतून पळोवचें बरें. हें आमकां न्ही तांकां बरयलां, तांकां न्ही आमकां बरयलां म्हूण येता. पूण हाचें तत्व, प्रिंसिपल इज द सेम. वॉट इज द प्रिंसिपल? that everyone who is born of God is born by the Holy Spirit, and the Holy Spirit dwells in him. जर तर पवित्र आत्मा थंयसर वस्ती करना तो समय आसूं न्ही, तो देव आसूं न्ही. आनी त्या वरवीं चिंतून पळोव रितीनिती करतेल्यांनी आमी क्रिस्तांव ह्या थोड्यांनी आमी विश्वासी, आमी विश्वासांत आसा. आमच्या घरांत सगळे विश्वासी म्हणून लेखिल्ल्यांत आमी विश्वासी जायना. देखून हें तेल नासतना आशिल्ल्यांक आमी आज परतून एका रितीन उडास येवचो बरो. कोण जर तर हो संदेश आयकता ह्या नंतर आमी मुखल्या दिसांनी थोड्यांक आमी अशें सांगी येता, अरे बाबा तूं क्रिस्तांव म्हणटाय पूण बरें दिव असल्यार पावना, पूण थंय तेल आसा जे आनी तेल खंय थावन येता. तूं नव्यान जल्मल्या दिसा तेल येता. देखून तूं बावडटे मदेगाद आसूं पुरो, पूण खंयच्या वर्गांत आसा? विश्वासाच्या वर्गांत ह्या विश्वासी न्ही आशिल्ल्या वर्गांत. देवाची वळख आसले म्हणल्या वर्गांत या देवाची वळख आसून देवा सांगिल्लें तें करनातल्या त्या वर्गांत. आनी अशें थंयसर व्हड बोब जाली आनी परत आयलो म्हणून थंयसर प्रोनाउन्स जाल्ल्या वेळार थंयसर ताळो आयकल्ल्या वेळार आमी पळयता प्रकटणेच्या ग्रंथांत बुक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 22 and verse 11 सोडवणदाराची भयानक एक गरजोनी अशी आसा. प्रकटन ग्रंथांत गरजोनी म्हणटा हांव, कित्याक इज कमिंग एज अ किंग. पयलो तो शेळी, तो शेपर्ड. पयलो तो आपणाक खालतो कर्ण ल्हान कर्ण आयलो, पूण आतां तो आपलें राजवट सोडूंक येता. आनी ताची गरजोनी कितें म्हण वायट आदार तलो आनी वायट आदार उरली. खोटेपणाच्या उबरांत लोळतलो, त्या उबरांतच लोळोन आसूं. बऱ्या सालीचो बऱ्या सालीतच आनी फुडें सरू. आनी पवित्र जिणी जियेतलो आनी पवित्र जिणी जियोंक दी. तर परतून आयलो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त. तो नंतर अकरेच्या ताच्या कामांत तो अशें सांगता की जांचे लागीं तेल ना बगार दिवे मात्र आसात आनी त्या प्रमाणे ते जिणी जियेतात आनी ते आसात तर जाल्यार तांची जर ती जावन गेल्या, तांची नीत जावन गेल्या जाल्यार वरवीं कितें जाता, तांची नीत जावन गेल्या. तसल्यांक जेजू सांगता कोण खोटेपण आदारता वायट आदारतलो आनी वायट आदारून दी. खोटेपणाच्या उपरांत लोळतलो तो उपरांतच लोळोन आसो. कित्या खातीर जेजू तशें म्हणटा? अशें खोटेपण आदारतलो आदारून दी म्हणजे जेजू तांची उतरां घेता. जेजू अशें कळयता की संवसाराक आनी तुमकां खोटेपणांतले भायर येवंक अवकाश ना. अकरेच्या काळार हांव आतां आयलां हांगासर. हो काळ उतरून आनी एक नवो काळ येवचो आसा आनी हांगासर तुमकां सर्वांक अवकाश आसलो. आनी हो अवकाश वगडायिल्ले आतां तुमकां हेंच उरलां कितें वायट करतलो वायट आदारून दी. खोटेपणांत आसलो उपरांत लोळतलो तो उपरांतच लोळोन आसो. बऱ्या सालीचो बऱ्या सालींतच आनी फुडें सरो. देवाच्या दयेन बऱ्या सालींत येचें आमकां कृपा देवान दिल्या. आनी बऱ्या सालीन येतल्या कितें की पवित्र जिणी जियेतलो आनी पवित्र जिणी जियोंक दी. म्हणजे
थंयसर जेजू येवच्या वेळार थंयसर पवित्रजीनी जे येतले ते तयार आशिल्ले आसात आनी देखून ते पवित्रजीनी जे येतले तांणी तांच्या जिणयेंत आनीकी ते पवित्रतेंतल्यान पवित्रते फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी महिमेंतल्यान महिमेक वचूंक आसा ती देवाची एक देवान आशिवचें तें देखून आमी आमच्या जिवितांत पळया आमी आलोचन करया चिंतया ध्यान करया हांव कितलो पवित्र जावन येता देवान म्हाका पवित्र केला जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन आनी ह्या पवित्रतांत हांव कितलो पवित्र जावन येता ही म्हणून आनी अशें जेजू क्रिस्त आयलो म्हणल्यार ते ओपारीत आमी पळयता बोप जाली ताळो आयकलो होरेत आयलो म्हणलो ताळो आयकलो आनी त्या ताळा कितें जालें ती न्हिदोन आसली उठली म्हणलें आमी आयकलें तर आनी एका ओपारीत जेजू अशें सांगता की लुकाच्या सुवातेच्या 12व्या अवस्वरांत थंयसर एकलो साकर आसा त्या साकराक ताचो धनी सर्व खबरदारी दिवन गेलो ताच्या कारभाराची खबरदारी दिवन आनी त्या धनयान एक्सपेक्ट करचें कितें म्हळ्यार ओ बरी जतन काडून मातसो साकरू म्हणून ताच्या मतींत आनी कोणेच्या धनयान चिंतचें तशें जावन आसा पूण हो साकर कितें म्हणटा त्या ओपारीत अशें बरयलां म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हजो धनी फाटी येवंक आनीकी वेळ आसा वर्स 45 म्हणून तो ताचीच चुकुशी करूंक गेलो तो ताची चुकुशी करूंक गेल्ल्या वेळार त्या साकराक कितें जालें तो धनी आयल्यार कितें जालें म्हणून आमकां कोत्ता पूण तो ताची चुकुशी करूंक गेलो म्हळ्यार ताणें ताच्या सकयल आयल्या साकरांक कश्टूंक सुरू केलें आमाल पिवंक सुरू केलें आनी अशी जिणी ताची तो सारी लागलो पूण तो कोण त्या धनयाचो साकर धनयाचो साकर धनयान अपेक्षेच्या परी तो सोरो ना देखून तो केदाळो येता म्हणलें तें कळनातलो धनी येवंक आनीकी वेळ आसा म्हणलो देखून मोगाच्यान आमी बचाव जाल्ले वय आमी जेजूच्या रक्तान धुल्लो लोक वय पूण पवित्रतेंतल्यान पवित्रतेक गोंयचे आमचे थंय रावात जाल्यार आमी जेजू परत येता आसतना आमी खंयच्या रितीन तयार आसांक येना ही म्हणलें आमकां समजोवंक वया म्हाका विवरसूंक जायना पूण एक उडास दवरया जर तर ह्या ओपारींत त्या 10 जाणां आंकवारीच्या ओपारींत पवित्रत्व आसा आनी पवित्रत्व आसा जाल्यार आमी जेजू येता आसतना तो सोरा बरी येता म्हणून आमकां कळीत आसा देखून आमी एका रितीन अनअवेअर ऑफ इट म्हणल्यार बरें समज नॉट दॅट वी आर अवेअर ऑफ when Jesus is coming, not that in that sense, but we will be always looking the coming of Lord Jesus Christ, looking for. आणि अशें जाल्ल्या वरवीं आमी तासो येता म्हणटा आसतना कितली एक आमकां एक संतोश जेजू येवचो जालो जेजू येवचो आसा ताका मुखामुखी पळयतालो ताका पळोवची आशा म्हाका आसा म्हाका अत्रेक आसा जेजू पळयचे म्हूण जेजू फेस टू फेस पळयचे म्हणले आशा आसा ताचो तो संतोष म्हणजे मार्फत ताचे ती असो संतोष आनी ताणें म्हाका बचाव केल्ल्यान म्हणजे ती असो संतोष हे पुरो आमी एकामेकाक अशें समजत आसतना जेजू पळोवची आशा आसता पूण कोण देवा तें आसा म्हणटात आनी देवान सांगले प्रमाणे चलनात तांकां ही आशा ना म्हाका असली आशा तांकां ना तांकां ते अत्रेक नात तांकां खंयच्या रितीनी तांकां एक वय आनी हेरांक उत्तेजन तांचे तावन मेळना एक बेर मोत सुमयत यारांकी तांचे तावन उत्तेजन मेळना देखून ह्या रितीन ह्यो संगती आसा आसतना सर्वां लागीं दिवे आसले आनी एका रुपाचे ते दिसताले पूण सगळे एका रुपाचे आसुनात अशें एक वर्ग जाण जाल्ले आमी तर त्या लासाच्या त्या काळजांत कितें आसा तांच्या अंतस्करणांत दैवीक स्वभाव आसा आनी हो दैवीक स्वभाव आसल्यान उजवाडाची उक्तावण जाल्या तांकां आनी पवित्र आत्म्याची वस्ती आसा तशें जाल्ल्यान ह्या तेलनातल्या त्या अंकवारीतय देवाचो स्वभाव नातलो उजवाडाचें उक्तावण नातलें आनी तांचे थंय पवित्र आत्म्याची मागणी नातली अशें जाल्ल्या वरवीं ते पळोवंक सगळे अंकवारी पळोवंक सगळ्यां कडेन दिवो आसलो पूण तेलनातल्या वेळार तांणी कितें केलें तांणी त्या उरल्या त्या 5 बुदवंत अंकवारी कडेन ती विचारतात कितें म्हणून तुमच्यांतले म्हाका इल्लें तेल दी आमकां इल्लें तेल दी तुमच्यांतलें तो आयलो पेटोवंक पळयतात दिवो पेटोवंक पळयतात दिवो पेटना
कित्याक तेल ना. दिवो पेटना थंय तेल ना उजवाड येना देव दिसना, देव येना खंय उजवाड ना थंय देव येना. आनी तशें जाल्ल्यावर बी तांचे थंय उजवाड नातलो, कित्याक तांचे थंय तेल नातलें, दिवो पेटनातलो. आनी दिवो पेटयल्ल्या त्या अंपारी कडेन ह्यो विचारतात, म्हाका तुमी आमकां इल्लें तेल दिया म्हणटा आसतना ती म्हणटात, ना तुमकां आमी तेल दिवंक गेल्यार आमकांच पोवचेना म्हळ्यार त्या अर्थान तशें ती उलयतात. पूण एक सांगता तांकां कितें म्हळ्यार तेल म्हळ्यार पवित्रत्व एकामेका वांटूंक जायना. देखून तांणी ती दिल्ली जाप, त्या बुदवंत अंपारीने दिल्ली ती जाप, ती आमी ती स्वार्थी जाप म्हणून लेखचे नाका. येस, दे कुड हॅव गिवन बट दे डिडंट गिव म्हणल्यार अर्थ नाही. ते तांकां दिवंक हेरांक दिवंक जायना तसलें. यू कॅनॉट इम्पार्ट द होली स्पिरीट. यू कॅन इम्पार्ट मेनी अदर वेज, मेनी अदर थिंग्स रादर स्पिरिच्युअल, but you cannot impart the Holy Spirit. Holy Spirit is the oil that God has given. आनंदाचें तेल तें तुजे थंय आसा, म्हजे थंय आसा. वय जाल्यार म्हणल्यार अर्थ नाही आसा, कित्याक आमचे साक्ष आसा. आनी जर ते आमी क्रिस्तांव आसा देवाक वळखता म्हणून जर तर तो वर्ग म्हणलो हांवें, तो कितें म्हळ्यार तें देवाचें काम ते करनात, देवान सांगल्या बरें चलनात, पूण आमी देवाचो लोक म्हणटात, अशें आसल्यां थंय तांकां कितें जाता की तांचे थंय तेरांक उत्तेजन जायना मात्र न्ही, तांचे थंय तें फळ म्हणलें दिसना, साक्ष म्हणली ना. साक्ष सांगेक साक्ष जिवंक जायना. सवारपुटी आमी साक्ष सांगता, टेस्टिमनी. यू कॅन टेस्टिफाय बिफोर पीपल, बट यू हॅव टू बी अ लिव्हिंग टेस्टिमनी फॉर गॉड्स ग्लोरी. आनी तशी ती तसल्यांक जायना म्हणलें आमी जाणा. त्या खातीर आमी ते हे म्हणून आमी हे ते तिसरे म्हणल्यार त्या अर्थार म्हणचे न्ही. देवान आमकां अशें जर तर ताच्या काकुळतीन आनी दयेन ताचो लोक जावन केला तर जाल्यार आमी सगळ्यां खातीर दैमी आनी त्या लोकां खातीर मागची गरज. कित्याक तांची जर ती जावन गेल्या म्हळ्यार ते देवाच्या नियमा प्रमाणे ताणें संपतलें म्हणटा आसतना थंयसर तें आखेर जाल्लें मुक्त जाल्लें ताका तें कळीत आसा. देखून तो पवित्रत्व येवन देवाक कोणें सुखीदार करून जो म्हणल्यार त्या रितीन म्हणयेत देवाचो म्हणटा तो कितें करूंक तो पवित्रत्व येवन कितें करता म्हणली ताची सवाय आमी कितें म्हणून जाणा जाल्यार. पूण हांगा माथेवाच्या सुवार्थ्यांत परत 13व्या वस्वरांत आनी एक वर्ग आमी पळयता, नालियो आनी गो. तर हर एकांत हे वर्ग आमकां दिसून येतात जाल्यार ह्या वर्गा विशयात आमी गमन काडचें बरें. येस, हांव ह्या वर्गांत त्या वर्गांत म्हळ्यार त्या अर्थार न्ही, देवाक आमी अर्गां दिवचे खातीर, देवान आमचें तें केलें काम पळोवचे खातीर, तो आनंद भोगचे खातीर 13व्या वस्वरांत नालियो आनी गो ओपारी विशयांत आमकां सर्वांक कळीत आसा. ह्या दोन वर्गां मदें आसचें फरक आमी पळयता. अंपारी मदें आसचें फरक पळयना, दिसतात एकाच रितीन. You cannot distinguish them by your outward look, but there is a distinction. कितें म्हळ्यार तांचे थंय तेल आसलें पवित्रत्व आसलो, तांचे थंय तेल नातलें पवित्रत्व नातलो. आनी तशें ह्या वर्गांत नालियो आनी गोम आमी हांगा पळयत आसतना तांचोय आमकां हे वर्ग दिसतात. आनी अशें गोम आशिल्ल्यांचें जिवीत आनी नालियो आशिल्ल्यो त्या हातूंत म्हणयत कितें इन दॅट फील्ड both things are grown together. म्हणटा तुमी आतां काडूंक वचनाकात, नालियो आसूं दीत, नालियो काडचो वेळ येता. देखून गोव विबाड करचो नाका. देखून गोव म्हणलो तूं देवा थंय आशिल्लो भोवडती कितें जाता, त्या गोव म्हणल्यार तुका नालियेंत हांव वेगळो करचो दीस येतो. नालियो वेगळो करा. नालियो कितें करा, नालियो त्यो कितें करा थंय थांव त्यो नालियो आनी दवरूंक जायनात, त्यो लासून घालीचे. पूण गोव कितें तुप्यांनी बरा, गोव तुप्यांनी बरा. तर देवान तुका म्हाका नालियांत हांव वेगळे कर, दोन वर्ग सांगतात आसात, वेगळे कर. तुप्यांनी बरा म्हणून म्हणटा आसतना तुप्यांनी बरा, प्रिजर्वड. I want to preserve them. For what purpose? That God's glory may be spoken of, displayed, projected to the world around. देखून कोण कितें आसात तांकां बरा तसलें आनी किसुमी आतां येवचे आसात.
तांणी सोम्यात येवच्या खातीर तुवें त्या वर्गांत आनी पडोनात देवाक इन्कार करच्यांत ते वचूनात संवसारान इन्कार केला वय पूण ते संवसारांत येवनूच आसा पीपल हू टेक बर्थ every time people are added and those people are going to come to the Lord. For such people तू आनी हांव एक साक्ष जावन आसा देखून तुप्यांनी बरा म्हळ्यार प्रिजर्व केला जागृतकायेन प्रिजर्व केला पवित्रत्व आमकां सांबाळटा देवाच्या हातापांयाक आमी आसा आनी तसल्यांक आमी देवाची महिमा कितली प्रगट करता म्हणलें एक आमच्या आमी ध्यान करूया कितली देवाची महिमा हांव म्हज्या जिवितांत साक्ष जावन हांव प्रगट करन आसा साक्ष सांगता जावन बरो पूण साक्ष जावन जे येता त्या वरवीं कितल्या रितीन देवाक महिमा जातात तर ह्या तुवें फरक हांवें पळयता कसले फरक तो नालियो काडून लासून उडया आनी गहू तुप्यांनी बरा त्या वरवीं आमकां हो उद्देश बरोबरसो बैल्यान तांचो कळना तरी त्या आमचो बरोबरसो उद्देश कितें म्हणून हेरांक कळना तरी उद्देश वेगळोच आनी आमचे थंय देवाचो उद्देश वेगळोच एक लासूंक बेसो एक तुप्यांनी बसो एकलो संवसार असो आनी एकलो देव असो एकलो क्रिस्तांवान जीव लाभलो आनी एकलो लासूंक म्हणून आसलो देखून 30व्या वळींत आमकां थंयसर सोमी सांगता वर्स 30 हे इतल्या रितीन थंयसर बरयलां आमी वाचचें तेच जाल्यार हे धडो हांवें सांगिल्लें तें लुवन पर्यंत दोनी सांगात वाडोवंक सोदा लुवन हे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नालियो एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांत बरा लुवन पर्यंत दोनी सांगात वाडोवंक सोडा कित्याक गोव सुम्याच्या कुरपेची साक्ष जावं आसच्याक देखून जेजून म्हणा ताच्या 17 जॉन 17:23 बापा लागीं मागता आसतना म्हणा ताणें तो वळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें केदाळा आमी तुप्यांनी बरोवल्या वेळार आमची ती सेवा आमचें तें काम आमची ती साक्ष आमचें तें मागणें आमचे देवाच्या सुवार्थेची प्रगटणी ही सर पळयत आसतना तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून तांच्या मार्फत सगळ्यांक कळटलें त्या बरी नीत जावन गेल्ल्या संवसारांत त्या संवसाराची नीत जावन गेल्या आखरेसो भक्त येता म्हणसर देवान आमकां वेगळें कर दवरलो He has preserved us till the last saint arrives into the shepherd's fold. आणि तो भक्त येता म्हणसर देवान आमकां विंगड करून दवरला ह्या विशयात आमी गमन वरया संवसाराचो सांगात भोगना आशा आमी घेवंक जायना संवसाराचो सांगात आमी घेवंक जायना it doesn't go with us, you know. आमच्या सांगता ते वचूंक जायना कित्याक हे वर्ग करून जाला देवा ह्या वर्गांत ते वर्साना देखून खंयच्याय तरान आमकां संवसाराची खंयच्याय जावन पुरो आमच्या थोड्या सेरेमनीनी फंक्शनांनी आनी पुरो खंयच्याय तरान जर तर हे संवसाराचें म्हूण जाल्यार ताका आमी हात घालूंक वचना हे संवसाराचें तें नाका आमकां म्हणल्यार आमकां भोगता आनी त्या दिशी आमी मुखार वेता आसतना एका विश्वासाचो उल्हास कितें तेल आसलेलो उल्हास कितें त्या दिव्यांत तेल आसा आनी दिवो जळटा आनी त्या वेळार त्या आमकां एक ओरेता येयलो तर आमी जेजू परतून येता आसतना सुरेश म्हळ्यार ह्यो संगती पळयत आसतना सबार जण म्हणून आसात हो आखरेचो काळ जावन पुरो ते आमकां कळीत ना खंडीत कळीत ना सगळें पळयत आसतना आमी हो खंडीत काळ म्हणजे तितलें फेर म्हाका मेळना पूण जायत जाल्यार खंयच्याय दिसा हर एका दिसा तुवें हांवें तयार आसूंक आसा म्हणजे आमकां सोडून जावना म्हणल्यार रितीन तयार आसचें न्ही पूण सुम्याक भेटूंक तयार आसचें तो धनी येता आसतना त्या सेवकान बागेल काडीचे त्या बागलाचेर बडयता आसतना तक्षण ताणें बागेल काडून
आपल्या त्या धनियाक पुढे तसे आम्ही सोम्याक पुढे केल्या. सोमी येत असताना ताच्या त्या येण्या वेळार हांगा अशें बरोवन आसा लुकाच्या सुवात्यांत 12 अवस्वर वर्स 35. तुमचे कमर बांदा आणि तुमचे दिवे पेटवून दवरा. प्लीज रीड दॅट. लुक चॅप्टर 12 and verse 35. तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटवून दवरा. आपलो धनी पाटींगरा येऊन दारार बडयताना तक्षण ते उक्ते करतेल्या साकरा बरी तुम्ही झाया. कमर बांधा. एका कामाक असो कमर बांधतात. कोणी एकलो उठून थकल्याक कामाक येता म्हणटा आसतना कळटा ताची ती याची रीत कळटा. कोणी एकलो आमच्या घरचें काम करतले लेबरर्स ऑर दिस डेली वेजर्स अँड ऑल वॉटेवर दे डू आमकां पळयतना कळटा हो काम आयली न्हू, हो काम आसूं न्ही. तशें जाल्यार हांगासर देवाचें उतर आमकां तुका म्हाका कळयता की तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटोवन धरा. इन द पॉवर ऑफ द होली स्पिरिट दिवे पेटोवन दवर. कमर बांधा म्हणल्यार तुझे ते देवाचो उजवाड हेरांक दिवचें काम मुखार वचून दी. देवाचें जिवाळ उतार हेरांक वांटचें ते तुझें. तुवें उतार वांटचें बावडत्या मदंत ते मुखार वचून दी. Not merely about evangelism, but speaking in the words that God has given us for the encouragement of each one of us here. आमच्या मध्ये देवाचे उतार संसारी उतार आमच्या तोंड या ना देवा करता आणि देवाचे उतार वरचे कमर बांधा. कळनासतना मागणे करा. कळनासतना मागणे करा. तुमच्या जिवितांत देवाचे उतार ध्यानांत आसूं दी. तुमचे कमर बांधा आणि दिवो पेटोवन धरा. तुमचे ते पवित्र आत्मो तो माखणी दिवन तुमकां चलयता म्हणल्यार सगळ्यांक कळाचे. दिवो पेटोवन आसाचे जळाचे. हो दिवो पेटोवन जळच्या तशें देव आमकां तयार करून आसा. देवा हुबळशें खरें सकाळीं आमी देवाक सांगया तुवें आमकां एक दिवो जळचो दिवो जावन हांगासर पवित्र आत्म्या मुखार दवरला कित्याक त्याल आसा म्हणजे तें त्याल बायलांक दिसना पूण तरी म्हजे थंय आसा म्हणलें म्हाका कळीत आसा कित्याक हांव अनुभव दिसता. इतलें मात्र न्हय तू म्हणजे थंय जियेताय वस्ती करनासाय म्हणलें म्हाका कळीत आसा. देखून आपलो धनी घरा फाटी येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतेल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. तर वेळ लागीं पावला म्हणून तुका भोगता जाल्यार उतार आमी आज नियाळटा आसतना वेळ लागीं पावला म्हणून जर तर आमकां भोगता जाल्यार ही उतरां आमकां लाभीत समाधान लाभीत करतात. आय एम शुअर दीज वर्ड्स एनकरेज अस, स्ट्रेंथन अस. आणि या उतरां मार्फत आमकां समाधान लाभीत करता म्हणून वय जाल्यार खंडीत वय रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 7. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 7. देखून आम्ही संतोष पावया आणि उल्हास करया. संतोष पावया आणि उल्हास करया अशें भाशांतर जाला. उल्हास करया म्हळ्यार इट्स अ डिलिबरेट ऍक्ट ऑन युअर पार्ट. संतोष पावया इज ऑफ कोर्स दॅट इज समथिंग विदिन यू ऑपरेट्स विदिन. पूण उल्हास करया आणि ताका स्तुती दिवया. इट्स एन ऍक्शन ऑफ वॉट यू हॅव दॅट जॉय. ताका आमी स्तुती दिवया कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. त्या शेळयेच्या लग्नाच्या दिसा ताची व्हंकल कोण? देखून हांवें पयलेंच म्हणलें तर यो अंकवारीक कोण. कितें त्या अंकवारीक जाय पडलें तें त्याल ताची व्हंकल जावच्या आमकां लाभलां. आणि ते लाभून आसतना आमी लाभला म्हणून नांव आतां देवा करगन जावन. पूण अशें पासान सांपडले सबार वर्ग आसात आमी पळयले. म्हज्या लागीं देव आसा. आमी देवा वळखता. म्हाका बावतीन जाला. म्हाका होली स्पिरीट बॅप्टिझम जाला. म्हणून आसा जाल्यार आमचे थंय आमी हें उतार आयकल्लें आमी परतून एका रितीन आमकांच पळोवया. आय एम नॉट सजेस्टिंग दॅट वी हॅव नो ऑयल एट ऑल. प्लीज डू नॉट get it that way, get it wrong, but in the sense, am I ready now? आम्ही म्हाका स्पोज जेजू आतां येत जाल्यार खंयच्या रितीन हांव तयार आसा. खंयच्या रितीन हांव तयार आसा. हांव त्या अंकवारीच्या पंगडान ना. हांव ताच्या सभेंत म्हणजे ताची हकाल जावन आसा. आनी तो हकाल जाल्ल्या वरवीं आतां म्हाका तो पयलें व्हरूंक येता आनी नंतर त्या संकश्ट काल ट्रिब्युलेशन काला जाल्ल्या त्या लोकांक व्हरूंक परतून येता आसतना ताचे सांगत आमी आसतले. देखून ताचे सांगत आमी आसलो लोक आमचे थंय आसले त्याल प्रयोग करया. त्याल रेखल्याक उजवाड दिवचे आसले जावं
देवाक महिमा दिसली जावन ती देखून आम्ही आमचे निमाणे आम्ही जागृत राहूया आणि राखून राहूया. या देवान त्याच्या लग्नाक लग्नाक आपयल्यांत ती बागी. जर तर लग्नाक आपयल्यांत ती बागी जाल्यार आम्ही कितले बागी. त्या लग्नाचो सुवांटो जावन आसली सभा कितली बागी. लग्नाक आपयले ते बागी. इतले भाग देवान आमकां दिला आसता. आणि ह्या रितीन देवान आमकां ताची ती ज्ञानाची गुंडाय तो आमच्या मोगान आमकां तो पवित्र आत्म्यान विवरसून सांगता आसतना आमकां तो आपायांतले रक्ता मातनी खंयच्याच रितीन आमी ह्या वर्गांत त्या वर्गात वसान अशें ताणें आमकां एका रितीची घड घाली आमच्या मोगान. देखून तो आमकां थोडे फावटी शिक्षा लायता. खंय त्या वर्गाक वसात पण ना म्हणल्यार ती शिक्षा लायता. आमी म्हणटा देव कितें अशें करता म्हूण. देव अशें करिना. तो आमकां खंय कठिनाई दाखयना. हे कोरोना व्हायरस देवातावन न्हय. तांतले जावन देव आमकां निवारता. इतले दीस ताणें निवारता आनी ते कोरोना संपूर्ण बेता म्हणसर तो आमकां निवारता. पूण इतलेंच की आमकां आमी ह्या वर्गांत आशिल्ल्यान आमी तो आज येत जाल्यार खंयच्या रितीन हांव तयार आसा म्हणजे ताका वेलकम करूं. बागेर उक्तें ताचें पळोवची आशा जर तर म्हाका आज आसा जाल्यार तो येताना हांव खंडीत गडबडीन आसूं. हर एका दिसा ताका पळोवची आशा. ताचें उतार ध्यान करची आशा. ताणें म्हाका दिल्लें तें सेवा मुंदरसूंची आशा आनी ताका मुखामुखी पळोवची आशा. ही जर तर आसा म्हणजे थंय सदां येता ती आशा. आय मस्ट सी जीसस क्रायस्ट. निसबावर ती कितें करतात. हो बूक उक्ते करता आसतना पवित्र आत्म्या मागतात. पवित्र आत्म्या म्हाका तूं ह्या उतरांतलें जिवाळ उतार म्हजे थंय काम कर मुंदरसून वचूंक म्हाका तूं फावो कर. आनी तशें तें मागता आसतना ह्या बूक उक्ते केल्ल्यान थंयसर तें ध्यान करता आसतना whichever passage he takes, whichever passage he chooses to read, we choose to read. कितें जाता थंयसर पवित्र आत्मा आमकां जेजूक दाखयता. इट्स अ फॅक्ट. जेजूक दाखयता. जेजूक पळोवची आशा आसा तुमकां. जे उतार तूं मागताय उतार जेजू. आनी जे उतार तूं मागताय तूं जेजूक पळयताय. आय एम शुअर सबार फावटी तुका उतार वाचता आसतना दिम्यांनी तूं गेलाय. सबार फावटी उतार वाचता आसतना तुज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येयल्यात. सबार फावटी उतार वाचता आसतना तुका हांसोंक येयलें. हे सर्व जेजूक तूं पळयताय जाल्यार जेजून पवित्र आत्म्यान तुका करची ती ताची मजत सहाय. ह्या वरवीं आमी जाणा जाल्यार ह्या आज ध्यान केल्ल्या त्या उतरा भागांत आमचे कडेन देव उलयलो आनी त्या मार्फत आज आमी आनीकी चड आतुरायन जेजूच्या येण्याक राखून आसा. तो केदाळा येता म्हणलो विशय न्ही. तो आज येत जाल्यार म्हणलो विशय. देखून आमी संतोशान आमी देवाक राखून रावया मागणी करया. सगळींचे बापा तुवें आमकां युसले मात न्ही. तुवें कुर्सार्थान म्हणल्या त्या संपदले म्हणल्या त्या एका उतरांत आमचे सोडून तुवें कर्ण संपयलें म्हणलें तुवें सगळ्या संवसाराक परगट केली. आनी त्याच वेळार कोण पुत्राक पाती येना ताची तीर्प म्हणजे ताची नीत जावन गेल्या म्हणून तुवें सांगलें. हें अर्थ करून समजतल्यांक तें बारीक आदायाचें आनी आशिर्वादाचें. देखून आमकां आज तुवें समजुच्या खातीर पवित्र आत्म्या मार्फत तुवें विशय हो सर्गीचो आमकां ह्या संवसारांत आशिल्ल्यांक तुवें कळीत केवय की वर्ग कसले आसात. दोनच वर्ग आसचे. खंयच्याय एका काळार खंयच्या एका वेळार खंयच्या एका रितीचो एक विशय आमी काडटा आसतना दोन वर्ग आसचे तुवें आमकां दाखयले. आनी खंयच्या वर्गान तुवें आमकां दिलां दवरलें. जिविताच्या वर्गान उजवाडाच्या वर्गान जेजू येवच्या त्या मेळच्या त्या वर्गान तुवें आमकां दवरलें. देखून सुम्या तुका आमी अर्गांत हांव आयच्या दिसा तुवें आमकां आशिर्वाद केल्ल्या खातीर तुका आमी तुजी होबळीक पासारता मागता आमी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. देवाचें उतार आमकां आयलें मोगाचें. होरेत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ताच्या व्हंकले खातीर ताच्या सभे खातीर तो आयतो जावन आसा येवचे खातीर आमकां आपण व्हरचे खातीर. कशी एक व्हंकल होरेताक मेळोंक तयार रावताली तयार ती जाताली तशेंच
आमच्या काळजांत तावलो एक उलो सोम्या खातीर तो येवन उगडापणाच्या ग्रंथात आमी अकरेक ते वाचता मारनाथा. लेट द ब्राइड से, स्पिरिट से मारनाथा. सोम्या तू ये म्हणून समोर ती आशा तांचे थंय ती सभेन ती उसाची जावन आसा, सभेन आशेवचे जावन आसा. आनी ह्या वेळाचेर आमी सोम्याक सांगया, सोम्या म्हज्या काळजांत प्रतिस्पर्धी सिंहासन नाका. प्रतिस्पर्धी मोग आसचो नाका म्हाका. सोबीत तुज्या मुखा मोडून पळोवंक खरी एक दिसा हांवें आशेवंक म्हाका तूं साध्य कर. हेच म्हजें प्रार्थना जावं दी सोम्या. हेच म्हजी जावं व्हड आशा. अशें म्हणून आमचे हर एकल्याचेर ते एक समर्पण सोम्या मुखार सांग. आमी सांगया, आमी गावया, खंयसर आमी आसावंगे. आमचे काळीज आमी सोम्याक उक्तें करया. देवाच्या उतराक खाल जाता आसतना आमी सांगया, सोम्या सगळे रितीन पवित्र तूं म्हाका तयार कर. हे करताले म्हजें तें निस्तें जावन दी म्हणून सोबीत तुजे मुखार म्हणून हांवें केन्नाय पळोवंक. हेच म्हजें प्रार्थना सोम्या. सोबीत तुजे मुखार हांवें केन्नाय पळय. हेच म्हजें प्रार्थना सोम्या. हेच म्हजी व्हड आशा. म्हज्या काळजाच्या गुंडार प्रतिस्पर्धी मोग नासता. प्रतिस्पर्धीची आसड नासता. तुजो सावन मोग करूं. सोबीत तुजे मुखार हांवें केन्नाय पळय. हेच म्हजें प्रार्थना सोम्या. हेच म्हजी व्हड आशा. म्हज्या काळजाच्या गुंडार प्रतिस्पर्धी मोग नासता. प्रतिस्पर्धीची आसड नासता. तुजो सावन मोग करूं. तुज्या काळजाच्या गुंडार प्रतिस्पर्धी मोग नासता. प्रतिस्पर्धीची आसड नासता. तुजो सावन मोग करूं. तुज्या काळजाच्या गुंडार प्रतिस्पर्धी मोग नासता. प्रतिस्पर्धीची आसड नासता. तुजो सावन मोग करूं. तुजो सावन मोग करूं. मोगाच्या ह्या वेळाचेर निमाणे आशीर्वाद घेवच्या खातीर आमी उबे रावया. सर्वेस्परो आमकां आशीर्वाद दिवं आनी आमकां सांबाळूं. सर्वेस्परो आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको आनी ताची दया आमकां लाभो.
सगळेस्पर आपले मुखामोळ आमकां दाखोव आनी आमकां ताची शांती दी. आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या सर्गींच्या बापाचो एल शदाय असो तो अपरिमित मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आमच्या समेस्त समय सदां काल तो आसूं दी. आमेन.